परत एक फावट येवकार तुमकां. आमचे बरोबर आसा शांताराम बाब, जे स्टँडींग कमिटीचेर आहात लोकपालाच्या. शांताराम बाब, लेट अस कम स्ट्रेट ऑन इट. वॉट डू यू वॉन्ट टू से? अण्णा इज क्लीन, हीज टीम इज नॉट. ओके, तुमी कितें म्हणपाक सोदतात? अण्णा इज क्लीन, हीज टीम इज नॉट. ना, अण्णा इज क्लीन आनी ताजी टीम कोण कोण म्हणल्यार खबर ना. हांव दोनाचेच नांव जाणा बेजिकली, एक केसरीवालजी भुशण आनी हे, हांची पळय कितें क्लिननेस हांव म्हणना, पूण तांचो पळय ऑब्जेक्टीव आशिल्ले ते धड नाशिल्ले, इतलेंच हांव म्हणटा. कितें धड नाशिल्लें म्हणटा तुमी? ऑब्जेक्टीव एंटी करप्शनाच्या मुवमेंटा भितर ऑब्जेक्टीव धड नाशिल्लें म्हळ्यार कितें? धड नाशिल्लें म्हणटा म्हणजे कितें, की तांचे पळय सोशल इमेज आसा किंवां तांचे पळय कार्य आसा तें अण्णा भशेन क्लीन आनी ऑनेस्ट कार्य न्ही. कितें केलें ताणें अशें? ते ते एलॅबोरेट करपाचे हो प्रसंग न्ही. आनी यू डोंट वॉन्ट टू स्पीक अबावट इट रायट नाव, यू जस्ट वॉन्ट टू लीव इट एट एन एलिगेशन. येस, म्हाका सांगात, जेन्ना तुमी इतले सगळे म्हणटात आनी स्टँडींग कमिटी भितर तुमी सारके कितलेशेच जाण आसात जाणें एक्सपिरियन्स पार्लमेंटरीन आहात, एक गजाल म्हाका सांगात, खंय तरी तुमी सगळे पार्लमेंटेरियन ह्या एकूण मुवमेंटा विशीं एक प्री कन्सिव्ड नोशन दवरून ह्या गजाली कडेन पळयता अशें दिसना? ना, प्री कन्सिडर कित्याक एज्युकेशन आनी खूब जाण पार्लमेंटरी ना, तांकां दिसता की हो मुवमेंट चुकीचो. अशे परिस्थिती भितर जेन्ना तुमी स्टँडींग कमिटी भितर आसात, डोंट यू थिंक जस्टीस करपाक शकता? लक्षांत दवर वन थिंग, जेन्ना आमी स्टँडींग कमिटी बसतना, हांव तरी म्हज्या हांव सांगता, थंय अण्णा मिळणं लागचो ना आमकां. प्रत्येक क्लॉज एक बाबा भ्रश्टाचाराचो संबंदी प्रतिबंध हाडपी एक स्वतंत्र कायदो करपाक कितें करपाक जाय हें म्हजो तकलें आसतलें. हें हांव तुमकां प्रामाणीकपणे सांगता. हांव क्लॉज ब्रेक हो सिरियसली करता, म्हणजे मुखार अण्णा आनी हो येवपाक ना. आय कॅन टॅल यू वीथ ऑल ऑनेस्टी, कितें क्लॉज पळोवप आनी बरें पळय कितें जाता, बरे भशेन कितें जाता तें करपाचें. आमचे मुखार 23 आनी 24 तारखेर पयली मिटींग जावपाची आसा. पयले दिसाक सेंट्रल विजिलन्स कमिशन येतलें आमचे मुखार, अरुणा रॉय तिची साक्ष जातली आनी कांय एनजीओज. दुसरे दिसा संबंदीत मिटींग आसात, ते आसा सेंट्रल ब्युरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन आपली बाजू मांडटली, देन सुप्रीम कोर्ट एमिनंट लॉयर हरीश साळवे तो आमचे मुखार येवपाचो आसा, आनी 5-6 नामांकीत एनजीओज. ह्या सगळ्यांचे विचार आमी वेवस्थीत आयकून घेवन, आं जितले पळय तांचे विचार पळय हे विधेयक प्रबळ करपाचे आसात, ताजे आमी म्हजे तर हांव तरी स्वागतच आसतलो तेंचे. आनी त्या प्रमाणे डोंट यू थिंक तुमी पॉलिटिशियन ह्या इशूचेर एज फार एज अण्णाची बील आसा यू आर बायस्ड ऑलरेडी? इवन अण्णाची बील पसून न्ही, हांव क्लॉजीस पळय आसा, ह्यो क्लॉजीस जर बरोबर ना तर तो अण्णानी करूं आनी किंवां आनी कोण. ऑलरेडी त्या बिला बद्दल बायस्ड आसा अशें दिसना? ना ना ना. आतां उदाहरणांत समज धरया, तूं जेन्ना म्हणपा जाता की प्रायम मिनिस्टराक भितर इन्क्लूड करचो काय ना करचो, हाजे संबंदी एक वेळार आमची प्री कन्सिव्ड नोशन आसा हें म्हणून हांवें मान्य पसून करता. कळ्ळें? कारण आमी जाणा हाजे पसून धोको कितें आसता देशाक, कळ्ळें? म्हणजे थंय प्रश्न आसा, थंय कदाचित तेय आतां मान्य जवळ जवळ करपाक आयले दिस म्हाका. पूण बाकी न्ही, कितल्योश्यो ओपन कॉजीस आसात. आमी आमचो त्या संबंदी आमी बारीकसाणेन विचार करून, बाबा हे हे विधेयक, हे सजेशन अण्णाचे विधेयक आसा तें बाबा घातले जाल्यार हे विधेयक बरें जावंक शकता, तर आमी घालतले. तीन गजाली ज्यो सांगल्यो तेन्ना बी ज्यो बोन ऑफ कंटेन्शन आशिल्ल्यो, जाल्यार दोन गजालींचेर हांव वतां. एक म्हळ्यार लोवर ज्युडिशियरी, लोवर ब्युरोक्रसी इन्क्लूड करप, आनी दुसरें म्हळ्यार सिटिझन्स चार्टर. ह्या मुद्द्यांचेर तुमकां वाय दीस पॉयंट्स बोन ऑफ कंटेन्शन? लोवर ज्युडिशियरी लोवर ब्युरोक्रसी आसा ती म्हणजे दोन गोश्टी आसात, की तुमी स्टेट स्टेट बिला लोकायुक्ता संबंदी उलयतात, स्टेट पळय राज्य सरकार पळय आसात, तांकां दिसतलें कितें की प्रत्येका आमी आपलो कायदो हाडचो, कळ्ळें तुका? आनी आमी जर सेंट्रल लेजिस्लेशन जर हाडून जर तें जर स्टेटांक राज्य हें केलें जायत, तर एक प्रश्न येतलो की आमचे पळय फेडरलिजम आसा आनी तांचे पळय अधिकार आसा, तांचे आमी उल्लंघन करतात काय कितें? आनी जर तर तांचे उल्लंघन घटने प्रमाणे जायना जायत, तर तें घालपाक हांव म्हजें मत स्वताचें आसा. कळ्ळें तुमकां? राज्य सरकारांक भितर हाडपाचें ह्याच कायद्यांत, तांचें उल्लंघन जायना जाल्यार आनी घटनेची पायमल्ली जायना जाल्यार राज्य सरकारांक भितर हाडपाचें. नंबर टू, लोवर ब्युरोक्रसी. लोवर ब्युरोक्रसी आसा,
ती खंयची पातळी पर्यंत हो प्रश्न येता. बेस्ट लोअर ब्युरोक्रसीक भितर हाडपाक खरो जर इफेक्टीव कायदो आसत ताजो वापर कोण करना. तो म्हणजे प्रिव्हेंशन ऑफ करप्शन ॲक्ट 1988. तूं एक पोलीस स्टेशनाचे वच आनी एक कोण क्लार्कान पयशे मागना म्हणजे दी कंप्लेन कर तुगे प्रूफ लाय. कळ्ळें, जावं शकता. हांव मान्य करतां की पोलीस स्टेशनाचे वतकीर ताजेर एखादी सरकार जो आसता ताजो दबाव आसूं शकता. पूण जर तर अण्णा सारके म्हणजे इतली एज्युटेशन करूं जाता थंय 15-20 लोक धाडल्या पुरो तो एफ आय आर रजिस्टर करता नाल्यार पळय तूं. नंबर वन. नंबर टू, ज्यो एफ आय आर अंडर प्रिव्हेंशन ऑफ करप्शन ॲक्ट 1988 खाला पोलीस स्टेशनाचेर जर फायल जाता पळय त्यो खंयच्या कोर्टांत वतात, सेशन कोर्टांत वतात. आनी प्रत्येक जिल्ह्याक एवरेज 3 सेशन कोर्ट आसतात. म्हणजे गोंयची जर तूं जर पळशी आमचे कडेन जवळ जवळ 6 लोकायुक्त जातले तर हो मार्ग अवलंबून जाल्यार लोअर ज्युडिशरी कॅन इजिली बी टॅकल्ड बाय 1988 ॲक्ट इजिली. जाचो वापर आज कोण करनात. वॉट अबाउट सिटिझन्स चार्टर? हां, सिटिझन्स चार्टर प्रॉब्लेम काय ना. म्हणजे जर तर हांवें तांगेले बिलां तो सिटिझन चार्टर खंयचो पळोवं ना. सिटिझन चार्टराचो कन्सेप्ट म्हजे मत तकले आसा असो. सिटिझन चार्टर म्हणजे एक म्हायती आसपाक जाय प्रत्येक डिपार्टमेंटाची. बाबा ह्या डिपार्टमेंटाक किती कारवाई आसता, कसली फॉर्मां आसतात, किती सेवा मेळटा लोकांक, कोणा कडेन खंयच्या अधिकाऱ्याक कितली पावर आसात, ही सगळी म्हायती आसप. आनी प्रत्येक अधिकाऱ्यान अर्ज लोकांचे कितले दीस भितर हाताळपाक जाय ताजी म्हायती दिवप म्हणजे सिटिझन कार्ड. फाल्यां असो जो सिटिझन चार्ज केलो जायत तो मँडेटरी आसतो लोकांक सांगना. फाल्यां एक खंयचो सरकारी अधिकारी ते करतो कारण चार्टर तो. तुम्ही किती म्हणता मँडेटरी करचे? म्हणजे स्वतःचे मत पहिली बसून आसा. हांवें 2-3 पब्लीक मिटिंगांनी जाहीर केला की लिमिटेशन फॉर डिस्पोजींग ऑफ दीस ॲप्लिकेशन ही कायद्यांक आसची. एक कायदो करचो कायद्यान ते ॲप्लिकेशन ती फायल अमक्या दिसांनी आसावचे म्हणून. आनी जर तर ती डिस्पोज जाली ना तर मागीर कायद्यांक प्रोविजन आसचें. म्हणजे रोखडो ताका फासा रावचो न्ही, कायद्यांक प्रोविजन आसचें. ताका म्हणणें आयकूंक भायर तूं कित्याक केलें ना, ताका जाल्यार संदी दिवची. आनी जर तर ताका तूं मुद्दम करता आनी कितें करता जायत तर ताका डिसिप्लीन एक्टा एक्टा सकत शासन जावचें अशे तरेचो कायदो. म्हत्वाचो मुद्दो ताचे वेल्यान आमी सुरवात केल्ली त्या म्हळ्यार पार्लमेंट आनी मुवमेंट. एक मुद्दो आसा तो म्हळ्यार तुमी राजकारणी फाल्यां स्वताक एकदा निवडून येतय जायते करतले, जायती स्कॅमां करतले आनी पार्लमेंटाचे सँक्टिटी म्हणून लोकांनी ओग्गी बसप न्ही. म्हणजे नाल्यार कितें दिसभर चाबूक घेवन मारप तांकां कितें कितें म्हणपाक सोदतात. पूण जालो न्ही, आतां कडेलोट जालो, इतली स्कॅम जाली, इतली सगळीं जाली, ताजे उपरांत लोक उठले न्ही. तांणी म्हण न्ही हांगे अशी दिसता गेल्या कोण पळय आपूण जें सांगता तें जर सांगना जायत त्या भशेन जर पार्लमेंटाक उलयना जायत त्या फाटल्यान चाबूक मारपाचें. इतलेंच म्हणपाचें उरलां तांणी. कळ्ळें, आतां तें म्हणटा रिकॉल. ओके फायन, देशांतली वोटर्सांची संख्या कितली, वता वोटिंगाक कितले, आनी रिकॉलाक तूं सायनी करतलो कितले, आनी तूं प्रत्येक आठवड्याक पोल घेतलो कितले रिकॉलाचे, कितें सेन्स आसपाय न्ही. पूण समजा एक सरकार अत्यंत भ्रश्ट जालें, ताणें 2G केलें, CWG केलें जाल्यार लोकांनी परत 5 वर्स मागीर आवाज काडप ना. आवाज काडपाक ना कोण सांगता, ही लोकशाही न्ही. आवाज काडप ना म्हूण कोण सांगता. अशी टायमार जेन्ना एक मुवमेंट उबो रावता लोकांनी अधिकार ओके ताणें काडलो. तेन्ना सरकार पयलीं ज्या मनशान मुवमेंट उबो केलो ताका अरेस्ट करता, मागीर 24 वरां भितर ताका रामलीला मैदान तयार करून दिता. पूण हांगा तुमी राजकारणी हाजे बद्दल हें करतात. ओगिरा त्या ताणी अरेस्ट केलो बिलो तें घेवन ह्या मुवमेंटाचे कॉग्निझन्स सरकारान घेतलें. ह्या मुवमेंटा खातीर आतां इतली मुवमेंट सरकारान सिरियसली गंभीर तरेन बाबा ह्या विधेयकाचे चर्चा जातली, स्टँडींग कमिटी मुखार येतलें, हें कांय लक्षांत येना तुमी. म्हणजे ताका ह्या मुवमेंटाक भायर उडयलो, पार्लमेंटाक भायर उडयलो, आमी त्या मुवमेंटाक भायर उडयलो. जें जालें तें हांव मान्य करता, पूण तें केन्ना जालें. म्हजो प्रश्न इतलोच आसा की जो पर्यंत ताका तुमी ब्लॅकमेलींग म्हळें, जो पर्यंत त्या स्टेजीचेर ताणून धरले ना तो पर्यंत तो ब्लॅकमेलींग तुमी आमी ब्लॅकमेलींग म्हणना. तोच सांगता अण्णा हजारे ब्लॅकमेलींग ती परिस्थिती कोणी हाडली. मान्य करता हे ब्लॅकमेलींग म्हणून परिस्थिती हाडूं ना. तुम्ही ताका पहिली भितर उडयतात, मागीर रामलीला मैदान तयार करून दिता आनी लोकांचो पाठिंबो वाडटा म्हणून फाटी सरता. शाबूल करपी पळय इफेक्ट्स आसात त्यो ताजेर आमी व्हडली चर्चा करूया. मूळ मुद्द्याचेर उलोवया तें कितें ताका
एस केलो किंवा ताणें अशें म्हणिल्लें ताणें तशें म्हणलें कित्याक उलोवपाचें आनी आमच्यान तशें गोश्टी एक गजाल म्हाका सांगात कमींग टू द म्हजे 2-3 मिनटां उरल्या तुमकां दिसना हें सगळें जालें ताका अल्टिमेटली राजकारणी जबाबदार आशिल्ले राजकारणी लोकांचो विश्वास राजकारणी म्हणल्यार कोण सगळे राजकारणी जबाबदार प्रत्येक गोश्टी राजकारणी जबाबदार देश चलयता राजकारणी न्ही आनी ते काँग्रेस काँग्रेसी आसा ते राजकारणी न्ही येदो व्हडलो देश चलयलो येदो अखंड देश आमी 50-60 वर्सां सांबाळून दवरलो आनी कोणा कडेन आसतालो देश उरचो नाशिल्लो जाती धर्म इतले आसतना अखंड ते उरले इवन भायर देशांतले लोक तोखणाय करतात की इतली गरिबी आसा इतली भाशा आसा इतली लोकसंख्या आसा असो तरी सुद्दां हो देश अखंड आनी मजबूत उरला आनी काँग्रेसीक श्रेय दिवपाक जाय हाजे कोणेच नाकारूंक शकना एक दिसना खंय तरी लोक आनी पॉलिटिशन्सां मदीं ट्रस्ट डेफिसीट तयार जाला ट्रस्ट डेफिसीट म्हाका दिसना आनी आज सांगता पयलीं एक वेळार लोक आमदार बिमदार पळय आसात खूब लेट वताले आतां प्रत्येक आठवड्याक खंयचोय MLA किंवा खंयचो MP आठवड्याक खंय तरी खंयचे मतदारसंघां आसता हें मान्य करूंक जाय खंय क्वचितच अशें घडटा आशिल्लें की कोण आमदार किंवा MP लोकां मदीं वचत ना बाकी कशें बाबा आज ह्या भागांत गेल्यार दुसरो भाग केन्ना नाल्ल जाता आमचे कडेन कितें आयलें ना कोण पूण प्रत्येक MLA प्रत्येक MP आज मतदारसंघांक लोकां मदीं आसता म्हणजे ट्रस्ट डेफिसीट येतली कशें लोकां मदीं संपर्क चालू आसता एक गजाल म्हाका सांगात स्टँडींग कमिटी भितर कांय अशी लोक आसात जांच्या कॅरेक्टरा विशीं शंका आसा ताजे हांव कांय उलोवंक शकना मेंबराचे मेंबरा विशीं म्हज्यान कांय उलोवंक शकना पूण तुमकां इतली तरी दिसता की स्टँडींग कमिटीक जितले लोक आसात ते निश्कलंक आसचे इतली तरी तुमकां दिसता बरो विचार मांडचे तांणी आनी निश्कलंक आसचें ना नातूं दिसता कोण निश्कलंक आसा आनी कोण ना आसकलंक ना हाजेर हांव भाशा करूंक शकना पूण स्टँडींग कमिटी बरे भशेन काम करतली आनी सदांच म्हजो तरी अनुभव आसा स्टँडींग कमिटीन केन्ना आमी झगडनात पार्टी बिटी एक पार्लमेंटांत झगडटात पूण स्टँडींग कमिटीक सदांच आमी एकमतान हें करतात कसले विशय आसता ते आर यू कॉन्फिडंट माय लास्ट क्वेश्चन की स्टँडींग कमिटीन इतले सगळे मसुदे पळयतकच आनी इतले सगळे विचार आयकून घेतकच आर यू कॉन्फिडंट की तुमी सगळ्यांक सॅटिस्फाय करपाक शकतले सगळ्यांक सॅटिस्फाय न्ही एक बरो मसुदो तयार जातलो इतलें हांव गॅरंटी दिता सगळ्यांक सॅटिस्फाय करपाक शकतले हाजेर तुमकां तें हांव कसो सांगूंक शकता कोण सॅटिस्फाय जातलो कोण ना पूण बरो मसुदो इम्प्रूवड मसुदो हो जातलो आनी जो जाचे सुवर्ण मध्ये सादपाक शकतले कितें सुवर्ण मध्ये सादपाक शकतले 3 मसुदे घेवन एक खंय तरी बाबा हागेले मेन पॉयंट हागेले मेन पॉयंट हागेले मेन पॉयंट अशें धरून एक असो परफेक्ट बील अशें इतलें तरी आश्वासन एक स्टँडींग कमिटीचे मेंबर म्हणून लोकांक दिवपाक शकता हांव स्टँडींग कमिटी मेंबर म्हणून कांय म्हणना पूण एकच सांगता की बरो मसुदो जातलो आनी हे सगळे पळय मसुदे आसात तातूंतले प्रोविजन घेवन इतलेंच न्ही ह्या 3 मसुदे सोळातच त्या भायर आमचे मुखार इतले विचार येतले इतले मुद्दे येतले की सगळ्यांक आनी बरे बरे मुद्दे पळय आनी ह्या सरकाराच्या कार्यकाळांत तुमी पास करतले निश्चित निश्चित ह्या सरकाराच्या कार्यकाळांत पास करतले आनी हे पास करून इलेक्शनाक वतले पास करून इलेक्शनाक वतले ताणें खूब पयलीं जातलो पास तेंच म्हणटा सो तें करूनच इलेक्शन जातलें इलेक्शन टायम जातले एक्झिस्टन्साक येवन जातले इलेक्शन टायम खूब आसा इलेक्शन टायम खूब पूण इलेक्शन जातले ते लोकपाल एक्झिस्टन्साक येवन जातले हय ऑफकोर्स सो ह्या ठोस आश्वासनाचेर आमी आयच्या मुलाखतांक सोंपयतात खंय तरी शांताराम बाबान खूब डेरिंग डेंजरस एक्सप्लोसीव आनी म्हत्वाचे स्टेटमेंट्स केल्यात स्टँडींग कमिटीचे मेंबर ते अशे टायमार मिटींग जावपाचे आसा 24 तारखेक आनी तुमी आयले आनी ही फ्रँक मुलाखत आमकां दिली थँक्स अ लॉट इट वॉज प्लेजर टॉकिंग टू यू